आमगेली गोंयकार बाबयडा सगळी कशी हाय सजमोता एकदम बरी हाय मू चड टायम घेयना तुमगेलो तुम बाबडी कामार बामार आसताय देखो मातशें रावन झुक्क चोवपा मेळटा तेशें कोता आमगेलो पावरफूल सारको फिदेलीस कुयट शारां गाजलोलो कुयटाची माती हो तियात्र ताणें केलोलो जायत्या लोकांनी वाखाणलो आनी हो तियात्र तो घेवन लंडन शारांत येता 4 तारखेर पावतले येता त्या म्हयन्याक आनी ते 5 तारखेर तियात्राच्यो मांडावळ्यो आसात त्यो हांव तुमकां सगल्यांक ह्या बोर्डाचेर सगल्यांक दाखयतलो खंय खंयसर खंयचे हॉलांत आसाय त्यो डेट्यो सगल्यो तुमी पळयच्यो कारण हांवें तुमकां सांगल्यार तुमी आयकोन उडगास सुचचो ना त्या पोस्टर तुमी चोयचो स्क्रीनशॉट मारून त्यो डेट्यो चोवून तुमी टिकेट्यो बूक करच्यो हो परत परत येवच ना दुसरे तियात्र येताय तशें परत परत येच ना एकी पाटी येता आनी तोवूय जाल्यार लंडन आसलेले गोंयकार जे कुयटाच्या शारांत इतलीं वर्सां जाणटीं तशीं नेणटीं जावं भुरगीं काम करून कुयटाचे मातयेर 2 पयशे जोडून आयज आख्ख्या संवसारा भोंवल्याय तीं मनशां आयज हो तुमकां लंडन शारांत दाखयतात आनी जायतीं वर्सां जालीं ल्हान भुरगीं कुयटाच्या शारांत जल्माक पासून आयल्यांत आनी तशींच माय पाय जावं चेडवां भुरगीं व्हडले ल्हान सगळे कुयटाचे मातयेर काम करून डिनर जोडून घरां बांदलीं भाटां घेतलीं भुरग्यांक काजार केलीं आनी पासपोर्ट बी करून लंडन शारांत गेलीं आनी लंडन आसलेलीं गोंयकारां आमगेलीं सारकीं कोंकणी मायभास म्हळ्यार सारकीं उपोटी घाताय पीस जाताय सारकी कोंकणी मायभास म्हळ्यार आनी हो फिदेलीस बाबान तो डायरेक्टर तेणें हो तियात्र लंडन शारांत हाडटा त्या म्हयन्याक आनी तितूंत सारकें पावरफूल सारकें चड आनी चड बरें मिनीन मारयो आख्खो संवसार लोक वळखता पावरफूल कांतोरीस तेसोच पिटर दे मेर्शे आनी हो जॉसलन आसा गॅस्पर आसा पावरफूल कुयट शारांत आख्खो संवसार लोक वळखता युट्यूबार जावं कोणालें तियात्र आसूं जावं खूंय स्पीच दिवपाक डॅन्स करपाक कांत करपाक एक्टींग सारको 13 वर्सां भुरगो गाय जाता लोक सारको पीस जाता त्या गॅस्परा पयल्यार तो आसा तेसोच निकी कार्वालो सारजोरचो तो लंडनाचो आसा तोवूय आहा तितून तशेंच आमचें पावरफूल टॉप कोंकणी पालकाचे तेज्यानी आनी असो कॉमेडियन आनी नाच रोगतान बरोवन दिताय लोक तेका जेनेट क्वीन नंबर 1 क्वीन कोंकणी पालकाचे तें स्पेशल त्या काळान तें आहा तसोच पावरफूल कॉमेडियन आगुस्तीन सगळो संवसार वळखता बऱ्यांत बरो डायरेक्टर कॉमेडियन नंबर 1 टॉप लिस्टाचेर आहा तो आगुस्तीन कॉमेडियन तसोच आमगेलो बेन एवेंजलिस्टो नॅचरल कॉमेडी करपी आसा पावरफूल गाजलोलो दुयेंत आसोन पासून गोंयकारां मोगा लागून तो बाबडो येता लंडन शारांत तसोच सायमन गोन्साल्वीस आमगेलो पावरफूल डायरेक्टर कुयट शारांत काम करून गेल्लो तो लंडन शारांत आसा भांगाराचो गुणाचो भुरगो जायत्या भुरग्यांक वयरूय काडले तशेंच आमचें एनी बाय भांगारा सारकें गुणाचें सोबीत गुणाचें पळयात कितलें रुपान बरें दिसता तें आसा तशेंच आमचें झेलेना तें आसा एस्पेरेन्सा शॉर्ट फॉर्म ताका एसपी म्हणटात तें येता कुयट सान एंड्रिया सगळे संवसार वळखता सारकें शायन परजळटा तेंवूय आसा पळयात तशेंच प्रिन्स वेला पळय नेस्ली पळयात लावरेंत पळयात तसोच आमचो सेबी पावरफूल कुयट नंबर 1 म्हणटाय तो फकत एकलो म्युजिशियन तेका लागता म्युजिशियन ना आमगेलो शाहू आल्मेदा आमगेलो गांव भाव चांदोर म्हाकाजनाचो जायत्या लोकांक वयर काडले तेणें म्युजीक दिवन म्हाकाय ताणें वयर काडला आनी इतलें बरें सोबीत म्युजिशियन आनी तेसोच आर्मन आनी एसली आनी हांव सोजमोता म्हणजे मोगा गोंयकार भाव भयणां कुयटा माती हो
तियात्र तुमी पळोवंक तयारेत आदींच फुडें टिकेट्यो बूक करतली म्हणून चुकूय नाकात कोणूच तुमचो मोग दाखयात लंडन आसलेलीं गोंयकारां सगळे कोणी हावसफूल कराय आनी दाखयाय कुयीटकारां जे कोण प्रेजेंट कुयीट आसाय तांकां तुमकां कोंकणी मायभाशेचो आनी हे कुयीट आसलेल्या तियात्रिसांचो भाव भयणांचो मोग आसा तो आनी आमकां संवसाराक दाखयात आदींच फुडें दाखयात काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तियात्राच्यो डेट्यो तुमकां सगळ्या पोस्टराचेर दाखयता हांव ह्या पोस्टराचेर सगळ्यो पळयात तुमकां सुसेगाद दाखयता हांव आनी तशेंच बरो लागला जाल्यार डायरेक्ट त्या डायरेक्टरा जावं एक्टरांक सांगाय तोंडारी सांगाय म्हजी भाशेन फेस टू फेस बोर लागलो जाल्यार बोर लागलो म्हणटाय बोर लागलो ना जाल्यार बोर लागलो ना तेच तोंडारी सांगाय तोंडार सांगाय हांव जाल्यार डायरेक्ट सांगता बोर लागला बोर लागला बोर लागला बोर लागला ना कारण तो घोडये मागीर गोंयांतूय वयच्या शकता तुमी सांगपा जाय बोर लागलो जाल्यार दुसऱ्याकूय बोर हा वसाय आनी चोयाय तुमगे सगळीं कोण आहाय तेंकां तशेंच आय लव यू म्हूण तुमकां काळजांत म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां सदांच मिनीन फिलीप कोस्तागी दोन उतरां आयकताय आनी जायतीं म्हाका वयर दवरताय आनी सोजमोत